विसाच्या सुरवातेक गायन घेवया A14. देव आमकां आपयता आनी हो देव आमकां समजून घेता, पूण जायते फावट आमच्या जिवितांत आमी एकामेकाक समजून चुकता. आयच्या दिसा एकामेकाक समजूंक आमकां देवाचें आपयलें. हीच कृपा ह्या आयच्या मिसा पेटीन आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान जावन वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी मोडटा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. खेरीतपणी आमी मागुया ह्या संवसारांत पिडींत वडवडटल्या पासत. हे आमी मीस मिटयता शाबियर ओलिवेरा ह्याच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसा पेटींत आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या इन्फंट नोरोना, मारिया नोरोना, रॉक सोजा, कॅलिस्टा लोबो हांचेर सगळ्यांचेर देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्योच करण्यो करून जावं आमचे काळजाचे ओत्रे आनी सदांच त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता. पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. वागिवोन पावलो गालासेकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमी स्वतंत्र जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडूंक स्वतंत्र केल्या. गोठ रावात आनी नव्या गुलामपणाचे झूम तुमचेर घेनाकात. हांव पावलो तुमकां सांगता, जर तुमी सुनोक करून दिली तर क्रिस्त जालो तुमकां मनोपैकी. सुनोक करून दितात तितल्याकूय नव्यान शिकायता. आखी समोर पालून कायदो आसा तुमकां. समोरतीन जो प्रमाणीकपण मेळटले म्हूण तुमी रावतात, तर तुमचो आनी क्रिस्ताचो संबंद तोडून तुमी कुरपे भायर
फोडल्या. आमी जाल्यार वावरताक लागून पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां प्रमाणीकपणाची मजुरी मेळटली म्हूण बरवासो धरून रावता. क्रिस्ता जेजूच्या एकतारान आसलोल्या तांणी सुनोद केली वो ना केली म्हूण कांयच न्हय, पूण मोगाच्या करण्यांनी दिसून येता तो बोवाळ ही सगळी. देवाचे उतोरे दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. म्हणुया, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुज्या उतरा प्रमाणे तुजी सोडवण म्हाका मेळूं. म्हाका दिल्ले विस्वाशीपणाचे उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्याचेर हांव पातयेवन रावला. जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुजी सोमूत विस्वाशीपणां सांबाळटलो सदांकाल नितेकाली. तुजे कायदे पालून म्हजी खुशी देखून मुक्त जाला काळजा हांव चलतलो. जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हणल्यार म्हजो संतोष. तांचो हांव सदां मोग करूंक आयला. तुज्या हुकुमान मुखार हात जोडटा, तांचो मोग करता. तुजे नेम मनान गोलोयत आसा. जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय. देवाचे उतर जिवे आनी सुडसुडी. ते काळजाचे ओत्रे आनी चिंतना पारखिता. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोन्या. जेजून उलोवप सोंपयलें तेन्ना कोण एकल्या फारिसेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुले ना अशें तो फारिसियो आपल्या मनांतूच घडोवन विचारतालो. आनी सोमयान ताका सांगलें, आरे तुमी फारिसियो पात्र आनी ताटा भायल्यान नितळ करतात, पूण तुमी भितरल्यान नागोवणे आनी खोटेपणान भरलेले. खुड्यालो, जाणें भायले आंग केलां ताणें भितरले करूंक ना. तितलेंच न्हय, तुमचे कडेन आसा तातूंतले काडून धर्मदान दियात आनी पळयात, तुमचें सगळें नितळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, जायते फावट आमकां दिसता भायल्यान जरी तर आमी सगळें केलें जाल्यार देवाक तें मानलें. देखीक जरी तर हांव एक मागण्याचो मनीस भायल्यान मागणी करता, पूण म्हजें जिवीत सारकें ना. हांव म्हणटा हांव मागणी करता, देवाक तें पावलें. मिसांत वांटो घेता, पूण म्हज्या घरांत म्हजें संबंद सारकें ना. हांव दुसऱ्या लागीं झगडीं झुजां मांडटा, संबंदान बऱ्या नात्यांनी हांव जियेना. पूण हांव मिसाक वांटो घेता, पूण हांव म्हणटा देवाक तें मानवलें. दुसऱ्या उतरांनी कायदे पाळले म्हणटूच आमी देवाक मानवली. अशेंच जुदेवांचो समज आसलो. सुमूर्त पाळली, सुमूर्तीन कितें आसा तें ताणें केलें, तें देवाक मानवलेलें जालें. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्योत पावलू गालिसियेकारांक बरोवन सांगता, हे सुनती विशीं सांगता की तुमी सुनत करून क्रिस्ताचे पाटलावदार जाले अशें तुमी समजता.
ना. हाचेर तुमी पाटलावदार जायना, पूण खरे जेजूक तुमी ओळखूंक जाय आनीक हाचे वरवीं तुमच्या जिवितांत तुमी ह्या देवाक, खरे देवाक तुमी वचूंक पावतले. होच जुदेवाचो सुनोद करचो कायदो जरी तर तुमी सुनोद केली तातूंतल्यान तुमकां कारण मेळटा अशें समजना. आनी आयच्या दिसा ह्या शुभ वर्तमानांत जेजू जेन्ना एका फारिजेवागेर गेलो, जेजून आत तुले ना. जेजूक बेस बरें खबर आसा ह्या जुदेवा मदें तांचे जेन्ना भायर सावन कोणूय येता तेन्ना तांची ही रीत चाल. म्हणटूच हे फारिजियो फकत भायलेच पळयताले. हे खातीर जेजू तांकां खोरायेर शिडकायता. फकत भायल्यानूच न्हय पूण भितरल्यानूय तुमचें जिवीत नितळ जावंक जाय. फकत चालीच न्हय पूण तुमच्या जिविताची, खऱ्या जिविताची चाल तुमी बदलूंक जाय. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. पयले सुवातेर हांव म्हाकाच विचारता, एक यात्नीक कसो हांव ही दिसाची भेट भेटयता, मागणी करता. म्हज्या जिविताची चाल खऱ्यांनीच देवाक मानता जाल्यार हांव देवाक पुरतो जातलो. ना तर ही भायल्यानूच जें हांव करता तें म्हाका जरी तर म्हजें जिवीत भितरल्यान नितळ ना जाल्यार आज जेजू म्हाका शिडकायता. आनी आमकांय हेंच सांगता. आमी ह्या मिसांत वांटो घेता, जावं ह्या मध्यमा वयल्यान ही मिसाची भेट पळयता. पूण जरी तर हांवें कितल्योय भेटयल्यो, भेटेंत वांटो घेतलो, क्रिस्ताक शेवलो, पूण म्हजें जिवीत भितरल्यान सारकें ना जाल्यार सगळें अमत्या मनशाक उदक. हेच खातीर जणेंतल्याची वळख आमकां एकामेकाक आसचें ना, पूण म्हजी वळख आसा तितली आनी कोणाक आसचें ना. हे खातीर आमच्याच भितर वचुया. हांवूय त्या फारिजेवा सारको काय दुसऱ्याचेरूच नदर दवरून आसा, वो म्हज्याय जिविताचेर हांव नदर घालता काय, हांवूय त्या फारिजेवाचो सारको काय म्हजे हात भायल्यानूच तुल्यार पुरो, म्हजें जिवीत भितरल्यानूय नितळ जावंक जाय काय, हाचेर आमचें लक्ष घालुया. आनी जरी तर म्हज्या जिवितांत बरें कोण आसा जाल्यार देवाक दिनवासुया. आनी जरी तर बरेंपण ना जाल्यार जेजू सांगता तें आमी करूंक वावुया. हीच करपाक आज आमकां जणेकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान मागुया अशें जावं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तूच तांचे उदेशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशमी करूं. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरोपता जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा तीर बरमाशान ताच्या मोहिमेमून येण्याक मंत्रेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तो पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश्ट घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेसपरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हळें तुमी समेश्ट घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेत मनशा पासत ते वागोतेले हे म्हज्या उडासाक करात बाबार्थाचो कूड परगडुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजी मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फेलिक्नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड पुनर्जीवनपणाचो बरपासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाप ताणा आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परचडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माय सांगती भाग्योन दवरूं आनी सर काळी तुका मागोल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी वय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयल्ले प्रार्थना विस्वासान करुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिश्पटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां बगस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पापकांतली सुटोय
आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मुखाक फुडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट करून. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट करून. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणात वांटो घेता ती सगळीं आमी सुवाळी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासो तुका दिन वाचता. ह्या आसण्या वरवीं म्हजें जिवीत निटायर घालून तूं म्हाका कृपा दिताय. हे तुजे कृपे पासो वाखाणटा जेजू. असलीच कृपा आमची गरजेकूय जाय. जांकां तुका शेवूंक मेळना हे वेळार ही गोरजी जेजू आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू तांकां आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थुया. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा जेजूच्या मोडीक मुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक संपूर्णाय ताच्या देवसैमात आमकां वांटून दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूक आमी वचुया. Oh, God.
साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू उलपाय आमची खाड सांग भोगूक आमी तुका सासणाच्या सासना ह्याच पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसा जेजू तूं आमचो देव तूं आमचो सोमी म्हूण आमी वळखून तुजे मुखार सोद पडटा तुझ्या मोगा वरवीं तुवें आमकां सांबाळल्या राखल्या सगळ्या तुज्या आशिर्वादा पासून जेजू तुका वखाणटा जेजू मोगाळा आमकां तूं सांगात दिताय सांगात तुजो आमकां फावो करताय ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासून तुका वखाणटा जेजू जेजू मोगाडा हे वेळार आमी तुका दिन वाचता आमकां तुवें भलायकेन सांबाळल्या हे वेळार तुका वचूंक हो वेळ आमकां फावो केला तुका महिमा दिवूंक तुजे मुखार सरपटूंक आमकां तुवें हे व्हडांतले व्हड देणे फावो केल्ल्या पासून जेजू तुका आमी वाखाणटा जेजू मोगाळा दर एक घडी दर एक सुस्कार तुजेच देणे आमकां सगळ्या देणे पासून आमी तुका वाखाणटा आनी हेर आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात तांचे पासत बापा तुका आर्गां दिता जायती आमची भाव भयणां पिडेंतली तुवें तांकां निवारल्यात जी पिडेत आसली हॉस्पिटलांत आसली
तांकां तुवें पूर्ण भलायकी दिल्या. सोबार प्रश्न जायत्या भावा भयणांचे प्रश्नांतली तांकां भायर काडल्या. प्रश्नांक फुडो करूंक तुवें काळजीदार केल्या. ह्या सगळ्या तुज्या देणे पासून बाबा तुका दिनवासता. दर एक आमची भाव भयणां वेगवेगळ्या प्रश्नांत आसतलीं. वेगवेगळे कुटुंबाचे प्रश्न तुजे मुखार वाताव जेजू. भोव बायले मदें एकवट ना. जायत्या कुटुंबांनी अविस्वाशीपण आसा. भुरग्यां आनीक आवय बापाय मदें संबंद सारके ना. बेपतिकाय आसा. हे सगळे जेजू तुजे मुखार दवरता. कोविड-19 पिडेंत बडबडटलीं आमची भाव भयणां. हेर पिडेंत बडबडटल्यांकूय तुजो कृपेचो हात लाय जेजू. ह्या आमच्या गोंयच्या राज्याचेर तुजी नदर घाल. आमच्या भारत देशाचेर तुजें रगत शिवराय. अमेरिकेचो देश तुका वारता. ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गांव आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें रगत शिवराय. आनी ह्याच तुज्या रगता वरवीं हो संवसार पिकूय. बाबा आमच्या मोगाळा आमचें जिवीत तुज्याच हातांत दिता. कितेंय करशी तुजोच उपकार मागता. तुजे मुखार आमी सरपटलेली आसा.
ह्या संवसारा पासून आमची मागणी तुका उबारली. कोरोना व्हायरस ही पिडा निरंतर कादयो तुजोच आशिर्वाद. हे पिडेत दोगतोल्यांक पिडेस्तांक इलाज, तांकां इलाज दिवंक वावुरतल्या दोतोरांक नर्सींग, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा आनी मनाची शांती आमी मागता. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद सोदून काडून तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्ण पावूंक तुजो आशिर्वाद जेजू आमी मागता. हे पिडेक लागून जायती जाणां मुखेल आसात, जायते जाणांची नोकरी गेल्या, धंदे सोंपल्यात, रिणांनी बुडल्यात. असलेय सगळे दयाळ काळ जावन भरपूर आनी जी वेगवेगळी तोडीन दयाळाय दाखयतात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून, तुजे मुखार सरपडून हे पिडेचेर जैत पडूंक जाता तें आमकां आमच्या मनाचेर उजवाड दी जेजू. हेच करूंक आमकां तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.